आमचे पेडण्याचे घेवपाक जाय. सो आमकां स्लो बाय स्लो आमच्या पेडणेकारांक भितर पुश करून रावले. आमकां नांव जाय तशेंच नांव जातलें. फक्त तेंचें कन्सर्न इतलें आहा की ऑपरेशनल जावनी एकदांचो, नाजाल्यार तो तशेंच उरतलें. इशू ह्यो, पूण तुमकां जाय न्हू तर तितके तितके सगळे आहा. फक्त कित्याक वयलो फ्लोर आहा तो मातसो सेपरेटली करूया, कंप्लीट करूया ते म्हणटा. आमी ऑपरेशनाचे हे ना. आमचें कितें आसा, आमी कितें म्हणटा, इनॉग्रेशन करूंक वयता पळय एकदां, ऑलरेडी इनॉग्रेशन जाला म्हणटच आमी नाही, नाही नाही. फूल फ्लॅज जातकूच ही ऑपरेशन थिएटर, गॅस पायपलायन बी जाली न्ही काही हें कर. कित्याक सांगता म्हणजे आमचें हें सांगता, कन्सर्न सांगता आमचे, दोनूय टेंडर्स काडलेले, टेक्निकल क्वॉलिफिकेशन व्हेरी इम्पॉर्टंट तेंचे. सो ते आमी हें घेवचे ना, समहाव तेंचेर प्रेशर रावचो आनी ते ना. क्वॉलिफिकेशन. क्वॉलिफिकेशन कितें सांगता, हे पयलीं जेन्ना टेंडर आवट केलं म्हणजे आमी 30 तारखेर. ना ना, पयलींचे. पयलींचे, हां. पयलींचे दोनदा आवट केले तेन्ना आमी उरलेले कामाचेर हें करताले. पळय, हॉस्पिटल बेगिनात बेगीन कमेन्स जावपाची गरज आहा, कित्याक 6 म्हयने जाले बिल्डींग रेडी आहा आनी आनीक परत जर 6 म्हयने उरत जाल्यार थंयसर परत डॅमेजीस जातले, परत लॉस जातले, परत रिटेंडर करचे म्हणल्यार टायम लागतलो. सो ओपीडीज आमी स्टार्ट करतात. आतां मॅक्झिमम स्टाफ आहा तो आमी पेडण्या तालुक्याचो घेवपाचो प्रयत्न करतात. कृती समितीन आपलो रोल प्ले केला, नो डावट. तांकां एक हें आहलें की हे हॉस्पिटल बेगिना बेगीन स्टार्ट जावं, कित्याक ऑलमोस्ट 12 वर्सां जालीं आनी 5 वर्सां अशीच पेंडींग आसली. आनी फुडें आतां आमी ऑलमोस्ट कंप्लिशनाक पावले, हँड ओवरूय जाला. फक्त इक्विपमेंट्स आनी स्टाफ रिक्रुटमेंट घेवपाक प्रोसेस तो चालू आहा. तो सगळ्यांचो कलेक्टिवली हेतून रोल आहा. हे श्रेय फक्त कृती समिती, आमदाराक की ह्या एंटायर पेडणे तालुक्यात श्रेय वचोंक जाय, कित्याक सगळ्यांचो डिमांड आसलो आनी सगळ्यांक गरज आसली ही तुयें हॉस्पिटल हे सुरवात जावंक जाय. त्या प्रमाणे आमी जाता तितको maximum phase wise full fledge. आतां अजुनूय सांगता, म्हाजी पयलीं पासून डिमांड आसली की हॉस्पिटल फूल फ्लॅज जावचें, पूण फूल फ्लॅज जाताना ते एकदांच जर करूंक रावले जाल्यार ते डिले जायत रावतले आनी ते टायम वाडत वयतलो. तेका लागून फेज वायज आमी ते कंप्लीट करतले. म्हाका दिसता आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जेन्ना येतले तेन्ना टेंडर जे दोन आवट जाले ते कितले टायम ड्युरेशनान कंप्लीट जातले. परत आमची मागणी आसली की एडमिनिस्ट्रेटीव पार्ट सगळो आतां जीएमसीन हँडल करचो. त्या प्रमाणे आमी जीएमसी रिक्वेस्ट करतले सीएमाक की जीएमसी थ्रू हे सगळे हँडल जावचे आनी त्या प्रमाणे आमी फूल फ्लॅज जो आमची डिमांड आसलो आनी जीएमसी लिंक हॉस्पिटल हे डेफिनेटली जातले. Thank you.